सातेरी देवीचं जय जयकार. हे सातेरी माये आमचे संकट गेला, सातेरी माये आमचे संकट गेला, दूर कर दे माझे. माये आमचे संकट गेला, दूर कर दे माझे. सातेरी माये आमचे संकट गेला, आयज आमचे भुरगे आमी मातशी व्हड आसा, भुरगे आमचे ल्हान आसा. सांगता तुमकां गजाल. काणकोण साकून भार काडीत वाटे वयल्यान तेन्ना फेरी नासल्यो. आमच्या जाणट्यांनी म्हाका सांगून दवरला, हांवूच जाणटे आसा. तेन्ना फेरी नासल्यो. भायर काडून आमच्या चौकार आंगणांत रावलेले सत्र्यो घेवन एक रात आमगेर रावलेले. आतां सगळे आमच्या घरान आसा. मागीर देवूळ आमकां सातेरीचे. पयलीं आमगेर सगळें जाता. कितें जातलें जाल्यार वाड्यान आमगेर पयलीं आमी दिवली घेवन थंय वयता पेटोवन सगळें कायदे करून. हे कायदे करचे खातीर देवान आमकां एक देव माणूस धाडलेलो. आयज तेज्यो शिमो खंय आसा शिरदोनच्यान ते पताक सगळ्याक. आमी पुनव येयली कितें येयले चोरू मारता रातचो, तो आमकां खबर ना, आमच्या जोल्म्यांक खबर आहा. या त्या जोल्म्यान आयज त्यो शिमो खंय खंय मारता ते दोंगर आमी उगी बसलेली. आतां त्यो शिमाचेर तुमी पावले. आमकां आतां आमचे कायदे करूंक गावना देवाचे. सातेर आमची गांव माया. ते कायदे करूंक आमचे कार्य येयले म्हणटोक जायना. आमी कितें करपाचें सांगा तुमी. आमी तें खंय करपाचें देवस्थान आमच्या दोंगराचेर करता तें. थंयसर पावले तुमी दोंगर कापून. आमी कितें करपाचें सांगा. मान पान देवचारांक कोणाक कितें कसो दिवपाचो सांगात तुमी. उलया. खरें उलयता काय खोट उलयता तें. हो न्याय कशें करपाचें सांगात. दुसरी गोश्ट शिरदोना पद ते बांबोळे सुद्दां आमकां लागलेले आसा. ते सगळें तुमी कापून उडयले आनी लास्ट तुमी देवाच्या जाग्यार पावले. ते सगळें वयता आमचें. म्हातारेची खोमटी सगळें थंय आसा ती सुद्दां तुमी पावले थंयसर सगलो लोक हजारभर भेंडे रोयताले. भुरगे आमचे कश्ट करताले स्वता आनी आतां विकताले आपणाच रस्त्याचेर बी पांयांतले भेंडे. आतां थंय सगळे तुमी कापून जागे नाशाडी केला त्या दोंगराचे. आमच्या भुरग्यांनी सर्विशन मेळना काय ना. कितें करपाचें तें सांगात तुमी. कसो संवसार करपाचो हो भुरग्यांनी आमच्या. फुडार आमच्या भुरग्यांचो कितें. 3 दीस जाले आमची जाणटी ऑपरेशन जाल्ली. हांव एक प्रेग्नेंट बायल, म्हाजी माय फूल फॅमिली, आमचो गांवचो आख्खो लोक रातच्यो रावन दीस काडलेले आसा टिसिपीत. आतां म्हाका सांग सराक वयर सांगून झडझडीत तुमी पावंड्या वयल्यान हितून हाडले. तिचे मान तोकली आपटली. हाल्यार तेका कितें जालें कोण जबाबदार. तुषार तेकाय तुमी धरून हाडलो. आमचो जोल्मी हॉस्पिटलालो काल येयला. मेडिसिनाक लागून तो गेल्लो. डायबिटी पेशंट, डायबिटी लोक आसा. दीस काडले रावन. 80-90 वर्सांच्यो बायलो जाणट्यो. अजय आलो तेकाय धरून तुमी जोडजोडीत काडले. तेका दुखलून हाडून तुमी भायर काडले. हाल्यार तिंगा जाल्यार कोण जबाबदार. हांव सीएमाक सराक विचारूंक सोदता. आयज तुजी बाय, तुजो बापूय, तुजी आवय, तुजी धूव अशी आसली आनी तुका वयर सांगून हें करून हाडलेलो. तूं कितें करतलो आसलो. ओगी रावतलो आसलो ओगी. आयज एक उतर तुवें आजून कांय काडूंक ना. हाल्यार कितें जालें कोण जबाबदार हिंका. विश्वजीत हे तुका. तूं म्हणटा न्हू तुजे 45,000 लोक आसा. आमकां तुजे 70च्या लोकांक तेजे विशीं कांयच ना. तो आमची गोंयकारांचेर तुमची झगडी लावंक सोदता आनी कांयच न्हू. तो 45,000 लोकांचे सांगता पळय न्हू तो फक्त झगडी लावंक शकता.
हांव म्हणटा तुका इतली कापस्ताद आसा तू येवन दाखय हिंगा तोय बसून स्टेटमेंट दिनाका आमी बायलां ही नवदुर्गाचें रूप आमकां गांवांत नवदुर्गाचें नांव दिल्लें आसा आमी नवदुर्गाची रूपां तुका आमी सांगता हे बारीक लोकांक तू त्रास करता न्हू तू येवन दाखय हिंगा पयलीं आमी शेतान काम केल्ली लोक ही आमची जाणटी म्हाजी माय अजून शेतान काम करता दोंगरार काम करता तिंचे हात बेश्टे ना जी काती पळय हातीच्यो दोंगरा काजू बेंडटा पळय न्हू ते कोयते आमच्या हातीन अजून आसा शेतान जे शेतान रोयता आसतना कुद्यो बीन अजून हातीन आसा तू येवन दाखय पयलीं हिंगा बेडूक येता कोण तुका बेंडटा तो पळय तू तुका जाऊन होचं 39A आमच्याच गावान न्हू पूर्ण गोंयभर जसो स्क्रॅप जाता पळय तसो तेजेर आवाज जावंक जाय आनी सेकंडली सांगचें म्हटल्यार सराक जे भशेन काल सेकंड फ्लोरारसून ड्रॅग करून हाडला पळय न्हू दिस वॉज नॉट करेक्ट आणि आमी हे एक्सेप्ट करून घेवची ना वी वॉन्ट एन अपॉलॉजी फॉर दीस तशेंच हे जे माझो एक सादो सिंपल क्वेश्चन आसा जे तुम्ही गोंय खाला पळय न्हू जशी माणुसकी खाला रे असो हाडपाचो तेका उखलून हा आनी सपोज तेका कितें जाल्लें रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता आशिल्लो हा तेच रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता आशिल्लो जो आयज आमकां लागून जसता वी वॉन्ट एन मिनिस्टर लायक हिम and we are in support of you sir so thank you very much for always being with us all the TCP conversions of Sant Andre constituency आणि तेकाय आमी 2 वरांचो टाइम दिता हे जे 2 वरांन जर तर जायना फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन विल बी इवन मोर इंटेन्स जेन्ना आमची गोंयची भूंय जेन्ना रोडटा आनी हांव जायते फावटी बोबाट मारीत आयला आमचें गोंय खंय पावलां आनी आमचें गोंय कितें तें आनी हो परिणाम दिश्टी पडटा जायते फावटी हांव सांगतालो आनी हांव म्हणटालो जेन्ना गोंय जरी तर जेन्ना रोडटा तेन्ना आमचें काळीज जरी तर रोडो ना जाल्यार म्हाका दिसता आमचें गोंयकाराचें काळीज ना आनी त्या जरी तर हांगासर गोंयची भूंय जेन्ना रोडटा जेन्ना आमकांय जर तर काळजाक दूख जाता तेन्ना म्हाका दिसता आमचें गोंयकारपण हांगासर दिश्टी पडटा जें कितें घडलां ताचे विशीं हांव चडशें उलोवंक सोदिना कित्याक मनीसपण न्हू तें जे भाशेन आमच्या जायत्या जाणांनी सांगलां तेन्ना देर आर बेटर वेज टू रिजॉल्व द इश्यूज आनी करूंक जातालें तें पूण आज आमचे म्हाका दिसता हे दोशेर पावलेले आसा people have forgotten you know that they are chosen to serve they think they are chosen to rule तांकां दिसता ती विचून काडल्यात तांकां फकत राज चलोवपाक आमच्या आज नियाळांत आमी तें पळयलां दॅट इज वॉज द सेकंड टेम्पटेशन आज आमी जेजूच्या 3 टेम्पटेशनाचेर नियाळ केला आनी सेकंड टेम्पटेशन वॉज जेन्ना जेजू म्हणटा जरी तर तूं जर म्हाका पांयां पडशी जाल्यार हें सगळें आसा तें हांव तें तुका दितलो आज म्हाका दिसता हाच्या दोळ्या मुखार तसलेंच कितें दिश्टी पडलेलें आसा देखून दे वॉन्ट टू रूल विथ डॉमिनन्स आनी देखून तांचे एरोगन्स पळय आज आसा न्हू म्हज्या लागीं इतली शक्ती आसा म्हजो इतलें जातलें हाच्यान इतलें आडू येता पूण आमचो गोंयचो लोक बाबडो पळय तातूंतलूच बुडलेलो आसा आनी रडटा त्या पासत हांव समजता आमचे दोळे उगडटले म्हणून हातूंतल्यान तरीच हांव समजता ती आमचे गोंयकार म्हणटात ते मातशे जागे जातले अशें आनी हे फुडले इलेक्शन वतात तेन्ना दाखोवपाची गरज आसा हांगासर आयले आसले बसले आनी ताड्यो मारले तांकां तें घमंड आयलें आसा तांकां दिसता तांकां हालयतलो कोण ना तांकां दिसता ते जाग्यार ते आसात न्हू ते मरो पर्यंत दिसता तांकां ताचे कोदेल्यो ते सारके फेविकॉलान चिटकून लागलेले आसात म्हणटच आमी म्हाका दिसता दाखोवपाक जाय की ते हालोवंक शकतात म्हणून आनी म्हाका दिसता तातूंतल्यान इल्लेशें आमची गोंयकारांची शक्ती आनी गोंयकाराचें बळ जाती काती भायर धर्मा हातूंत भायर दिश्टी पडपाक जाय त्या पासत म्हजो सगलो भूंय खातीर तातूंत सहकार आसा मागता
की हो प्रश्न सुटावो जावचो असो म्हणून म्हाका दिसता आज चड टायम ना एक 7 म्हयन्या इलेक्शनांतली आतां म्युनिसिपल इलेक्शनांतली आमकां सगळ्यांक दिसता गोंय सांबाळपा जाय म्हूण बट इलेक्शना टायमार म्हणजे केप्यां पापां जात दिलें मोताक बट केपकार हुशार म्हूण आमकां दाखोवन दिलें आमी निवडून हाडले आज आमी बसून फायदो ना आमी समज बसून प्रोटेस्ट करतले आमदारा म्हणटा खबर सोडीत गेले आमी आमकां बाबी रेसात केलें तें करपा न्हू कोणाकूय बट आमदाराक केलें तें बोल्ड नो प्रॉब्लम आमी सुस्पा रेडी आहाय बट लोकांक सांगता तुम तरी समज एकठांय जायनाय गोंयकार पण तरी तुमकां सांबाळपा जायना जाल्यार मागीर करून बसून कांय फायद ना कितलीय प्रोटेस्ट केली कितलीय हाल आमकां देवाच्या धर्माच्या जात कातीचेर आमी डिवायड करताय आनी आमी डिवायड जाताय आमगे एक पाद्री आहलोलो की तो सांगतालो कितें केलां म्हणटा तो देवान केलें म्हूण सांगताय म्हूण तुम्ही पोट उंची घाले न्हिदाय आनी तुवें देव तुगे पोट भोगताय म्हूण चोयन म्हणटा तो कितें जाल्यार मागीर देवाचें जाताय अरे सगळें देवा तुमकां घालना काय देव धर म्हणटा सगळो आमी देव आमी गेला आमकां तरी समज तरी एकठांय रावपाक आमगे इच्छा ना आमचे मदें डिव्हिजन करपा जरी तुमकां समज तरी इच्छा डिव्हिजन करपाचें जाल्यार हेजे मुखार आनी गोंय सांबाळ जावपाना आमकां हे आमी निवडून हाडले आमी मंत्री केल्ले आमदार केल्ले हेच कांयच चेंज कोताय समज कांयच चेंज कोताय त्या मनशा जर तुमी निवडून हाडाय जाल्यार कांयच चेंज जातलें कशें समज तरी तुमी मत मातासून चिंतून तरी मत माराय जाल्यार मागीर अर्थ कित्या हें कोण फायद कित्या आमी कांय कोण फायद ना हांव तुमकां सांगता हांव लास्ट तुमकां मागणी करता हात जोडून मागणी करता आमचें मत एकवट सांबाळाय एकवटान आमी रावया एकवटान रावल्यार गोंय सांबाळटा इतली वर्सां म्हाका दिसता हें सामान दवरलें इतली वर्सां गोंयकारान हें सामान दवरलें आज्यानी पंजान सामान दवरलें 60 वर्सां सांबाळलें 10-15 वर्सांनी आमी काबार करून उडयलें ते हुशार आहे सगळे काबार करपाक बट आता आमी हुशार जावया जन इलेक्शन येतली जन आमकां आमचे बारा मनीस रावतले गोंयकार म्हूण रावतले आमदार म्हणटा सोड पाद्री न्ही आतां जाणा पाद्री मागीर पयलीं तो गोंयकार म्हूण हांवूय म्हणटा आमदार आतां गोंयकार पयलो आमदार आतां समज गोंयकार हे नात्यान तरी आमी एकठांय जायनाय कांय फायद ना हात जोडून मागता असली प्रोटेस्ट करयाच हे थोडे गोंयकारां अवगत करपा ते करयाच बट जेन्ना इलेक्शन येतली मातशे सगळे एकठांय राय सादूर राय भर सरकाराक भर मनशां निवडून हाडय देव बरें करूं आमी गोंयकार 15 लाख आसा 15 लाख 45,000 म्हणल्यार फक्त 3% जर तर सगळे गोंयकार जर तर एक झाले जाल्यार 97% या विश्वजीत राण्याक फेस करचे पडटले 97% तू गोंयकारा कडेन घेवू नाका काल आमी आनी एक स्टेटमेंट पळयलो प्रमोद सावंतान सांगले की आमी दोगां एक वी आर वन या दोघांनी मिळून गोंय लुटला आणि गोंय विकला ही सगळी अमेंडमेंटा हे हाडटात कित्याक हांकां भाटां बेसां आमची विकपाक जाय विकली